पळयतात. हांव ह्या पक्षाक एकूच सांगपाक सोदतां, म्हज्या प्रिय मतदारसंघान जो विशय तुमी जो आज उपस्थित केल्लो आसात, अध्यक्षपद जें आसत पळय न्ही, तो जो म्हजो इश्ट आहा त्या जीत बाब आरोलकारा कडेन दिवपाची कापासता तांकां आसा. तर दाखोवन दियात की हो पक्ष जो आसा पळय न्ही, तो भाऊसाहेब बांदोडकराचो पक्ष म्हणून. नाल्यार हांव म्हणटलों, जो स्टेटमेंटाचेर हांव गेली कित्येक वर्सां हांव उलयत आयिल्लो आसा, हो माधवरावांतल्या गोठ्यांतलो पक्ष म्हणून. म्हजेर उलोवपा खातीर बरेचशे जाण बैल आनी म्हशी येतल्यो, पण तांच्यांनी विचार करून उलयचो. कारण त्या पक्षा खातीर गोविंद गावडेन काम केल्लें आसा आनी गोविंद गावडेन आमदार म्हणून जांकां आज ते उलयतात पळय न्ही, तांकां राजकारणांतली श्री गणेशा ह्याच मनशान घातिल्ली आसा. 1999चो जो उल्लेख जो जाता, ह्या लोकांक तिकेट मेळोवपा खातीर म्हाका खबर आसा, आमचो इश्ट आसा विनोद बाब नागेशकर आनी हांव त्या वेळाचेर मोगोचो सरचिटणीस घोणे म्हणून आशिल्लो आनी आदले स्वर्गेस्त आमदार शिवदास बाब वेरेकार ह्यांच्यांनी हांकां तिकेट दिल्ली आशिल्ली. आनी ते पक्ष भाऊसाहेब बांदोडकराचो म्हणून आमी तितून काम केल्लें आशिल्लें. पण सद्याचो जो पक्ष तुमी म्हाका प्रश्न केल्लो आहा, तो प्रश्न म्हाका दिसता चुकीचो जावन आसा. आनी हांव इतलेंच म्हणटलों, ह्या पक्षा कडेन युती करप हें हांवें 2012 आदरणीय तेन्नाचे मुखेलमंत्री आनी आदले संरक्षण मंत्री मनोहरभाई पर्रीकर हांकां हांवें सांगिल्लें आशिल्लें की ह्या पक्षा बरोबर युती करपाची तुमकां कसलीच गरज ना. तुमी जर जबाबदारी म्हजेर जर दिली जाल्यार ती जबाबदारी चोखपणेन हांव स्विकारून ह्या फोंडें तालुक्यांतलो जो तुमचो विशय जो आसा, कारण हांकां राजकारणाक गोविंद गावडेनूच हाडल्या. दुसरी आनी एक गोश्ट सांगता, बरेचशे जाणांक खबर ना की 1999 किंवा 1998 जो सार्दीन ज्या वेळाचेर खासदार जाल्लो आशिल्लो पळय न्ही, हो काँग्रेसीचे बरोबर मत मार म्हणून प्रचार करताले. 1999 आमी पयलीं हें केलो, हो दुसरो आज जो अध्यक्ष तो हे करून उलयता पळय न्ही, तो काळ्या आरश्यांनी गाडये बसोन ते जातलें मरे का म्हणून प्रश्न करणारो गोविंद गावडेकूच न्ही रे. आनी खंयचे अध्यक्ष पदाचे खंयचे मोगोचे घेवन बसल्या तुमी. हांवें सांगलां मरे की आमकां ह्या लोकांची गरजूच ना. हांव इंडिपेंडंट आसतना हांव सांगतालो, कारण म्हाका पूर्णपणे अधिकार आसा ह्या भारतीय जनता पक्षाक. आनी हांवें तांकां पयले पावलो हांवें तांकां झिडकारलेले आसात. शिरोडे मतदारसंघान वचून सुद्दां हांचो हांवें पराभव केल्लो आसा. केलो मरे, तुमी विटनेस मरे, सारकें मरे. फोंड्यां कितें जालें, आयले म्हाजे पिरोळान 2 पराभव केल्लो आसा. विशय खंय येता, युतीचे विशय खंय येता.